येवकार हांव जवाहर. सुरवेगाच्यो हेडलायन्स. काणकोण पुलांच्या कामात कंत्राटदाराचे घाळपण. पूल बांदल्या उपरांत फिनिशिंगा बगर सोडून दिले काम. आंगार पडटात कळमेल्ल्यो वस्तू. तळपण आणि गालजीबाग पुलाच्या कामाक घेऊन थळावे फुर्योज. देशातल्या भाव भयणींक सुख आणि शांतिकाय लाभू अशें अल्लाहकडे मागत गोंयभर मनयली ईद. उमेद आणि खोशयेचें केलें वांटप. IMDचो 29 आणि 30 तारखेक गोंयाक ऑरेंज अलर्ट. छत्तीसगड लागसार तयार जाल्या उण्या दाबाचो पटो. फुडल्या कांय दिसांत गोंय करतलो ओलें चिप्प. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. एखाद्रें काम करप सोंपें, पूण तेची फाटपुरवण वा सांबाळ चड म्हत्वाचो. तो जाल्लो ना जाल्यार सगळेंच मुसळ कोयरात. काणकोण तालुक्यांतल्या तळपण गालजीबाग पुलाचें तशेंच जालां. टिपिकल सरकारी पद्दतीन काम करून गेल्यात. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यात तळपण आणि गालजीबाग ह्या न्हंयचेर पूल जावची अशी कितल्याशाच जणांची मागणी आशिल्ली. कांय जणांनी तर ह्या संबंधीन भीष्म प्रतिज्ञाय केल्ल्यो आणि निमाणी ही पुलां दोनीकी उबी जाली. पूण दुर्दैव अशें जेन्ना ही पुलां कंप्लीट जाली बांदून, त्या वेळाचेर बांदता आसतना जेन्ना तो बेतो घालपा खातीर जे पोत्रे आणि लोखंड लायिल्ले ते बऱ्याचशा कडेन काडलेंच ना आणि ते आतां सकल पडपाक लागला आणि एक फावटी पडोन गाडयोय फुटल्यो. ह्या वेळाचेर लोकांनी कितल्याशा फावटी रिक्वेस्ट केले, पूण दुर्दैव अशें की जी आमची हायवे ऑथॉरिटी आसा ती हाजे कडेन अजिबात लक्षच दिना आणि लोक आतां भिरांकूळ अवस्थेत दीस काडपाक लागल्यात. लायटी म्हणटा वयल्यान वयता ते ब्रिजार वयता ते कोणी बियरी बाटली पिता वयल्यान पळयता. आमी सकल लोकल रावता, सगळे आमची आंगणा भुरगीं खेळटा, सगळे धाकटे धाकटे भुरगीं आहा. आणि दुसरी गोष्ट म्हळ्यार तेमी प्लेट्यो पुलाची प्लेटी दवरली आहा ते तशेंच दवरले आहाय, काडूं ना. भुरगीं खेळटा आसतना लास्ट टायम आमच्या गाडयेचेर पडलो आणि फुडलो मिरर फुटलो गाडयेचो. एक मारुती गाडी आहली म्हाजी, हांवें दवरली पार्किंग पुला सकयल वयल्यान ती प्लेट. वर ती सांगलें तेका कॉन्ट्रॅक्टर आहलो तो पुलाचो, म्हाका तेका नांव खबर ना, पूण थोडे काडले आनी वर थोडे दवरला. ताका धाकटी भुरगीं स्कुला येताय वयताय, तेंची केन्नाय तेंची जिवाचो रिस्क आहा, म्हणून केन्नाय पडपाक शकता तेंचेर. तुम्ही केन्ना सांगिल्ले असो प्रॉब्लेम आसा म्हणून तांकां? हांवें सांगलें 2-3 फावटी तेंचे सायड सुपरवायझर येता तेमी सांगलें ते म्हणटा आमी करता म्हणून सांगपा लागले, पूण आजून पासून ना. हे पावसाक भिरांत दिसता न्हू सारकी. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार पुला तें उदक वयलें आहा तें सगळीं भरून उदक सारकें फूल पॅक जाता. आमकां कांय येवपाक वचपाक खूब त्रास जाता. पंचायतीक हांवें 2-3 फावटी कळयलें, पूण पंचायत करया म्हणटा. आजून कांयच नाही. उदक बरें तेतून पळोवपाक दिसता न्हू सगळें. गाडी येवपाक वचपाक त्रास जाता. चड करून आमची वाड्यार भुरगीं आहा ती धाकटे धाकटे खेळटा गेल्यार ती प्लेट तेंचेर तकलेर बी पडत इंजर्ड जायन भिरांत दिसता. आतां केन्नाचे प्लेटीक कित्याक लायिल्ले? जेन्ना तो ब्रीज स्टार्ट करता तेन्ना तेमी ते कॉन्क्रीट घालपाक कितें करपाक तेमी तेंचे लॅब्स घालपाक ते हें करपाक तेमी घातले. ते तशेंच सोडून गेले. एक्चुली ते ब्रीज कंप्लीट जालो, इनॉग्रेशन जालें, तेमी काडपाक आसले ते, पूण तेमी काडले ना ते. पूण एक हाय रिस्क आमकां हे माश्या वाड्याक. आमची 22 घरां आहा हिंगसून, 22 घरां. कसल्याय प्रोजेक्टाचे काम पुराय जाले काय ताच्या आदारा खातीर वापरिल्ल्यो वस्तू काढून तो नितळ करून दिवपाक जाय. कंत्राटदारान ते बाबतीत आळशीपणा केली. लोकांनी सांगून काय आदाराचे सामान काढले बी, पूण बरेचशे तशेंच सोडून दिला. थळावे सांगतात. हिंगा लोकल्सांनी सगळ्यांनी सांगलें म्हणटरे काडले आनी मागीर खबरच ना तेंचे. आतां ब्रीज तसोच सोडलो आहा तेमी. आनी ते कितली जाग्याचे काडले? 1-2 कडेन काडला आनी 3-4 कडेन उरला तशें. फुडें कळमेला आनी कळमेन ते पडपाक शकता. केन्नाय खंयच्या कोणाचे तकलेर पडपाक शकता, इंजर्ड जावपाक शकता. एक हाय रिस्क घेवन आमी भुरगे आसता स्कुला वचपाचे, ताका रिस्क दिसता. पुलान तेमी कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें तशें तेमगे ड्युटी ती काडून उडोवपाची. तेमी करपाचें आसलें ते बी. आमी परत सांगप न्हू, तेमी चोवपाक जाय कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा ना विलेज पंचायत आहा आमची, तेमी तरी कोण पंच आहा तेमी सांगून तेमी एक्शन घेवपाक जाल्ले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. रस्त्यार मरपाक सोडलेल्या गोरवांचे बाबतीत पंचायती गंभीर नात आणि पालिकाय ना म्हटले तरी पब्लीक रोडांचेर आडमेळी हाडपी गोरवांचो बंदोबस्त करपाची जबाबदारी आता PWDच्या रस्तो विभागान उखलपाक जाय. नाजाल्यार खुद्द कोर्टान सरकारी घाळपणाची गंभीर दखल घेवपाचो वेळ येयला. पळयत रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात नॅशनल हायवे 17 आनी आज कुंकळे राती एक एक्सिडेंट जालो आनी तो म्हणल्यार एक गाडी कारवार वताली. ह्या गाडयेन एक गायेक धक्को दिलो आनी ती गाय ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जाली. आज ही गाय मरपाचें, ही जनावरां मरपाचें
स्ट्रीट कॅटल्स मोरपाचे हे नित्याचेच जावन गेले कडेन आसा. हांगा कंट्रोल म्हूण तो कांय ना. ही जी गोरवां आसात ही गोरवां रात आनी दीसभर रस्त्यार बसले कडेन आसात आनीक हेच्याच खातीर अशें करून एक्सिडेंट जातात, मनशाली जीव वतात. हाका खंय तरी पंचायतीन आनी म्युन्सिपाल्टीन पळोवपाक जाय म्हूण आमी वारंवार सांगत आसात. कितलेसो तेंप जालो सांगतात, कितल्योश्यो ऑर्डर येयल्यो, हायकोर्टात सुद्दां ऑर्डर येवन गेल्यो, पूण हांगा कांयच जायना. हांगा खंय तरी त्रास जाता हे बायकवाल्यांक आनी गाडीकारांक, आनी हे गाडी मारतरे हे गाडयेचें कितलेशें लुकसाण जाता हें कोणें फारीक करपाचें. हांगा गायेचो जीव वयता, गाय वाटेर रस्त्यार पडून उरता, पूण तिका व्हरपाक कोण कांयच पळयना. हांगा खंय तरी तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. हांगा हायकोर्टान सांगले कडेन आसा की स्ट्रीट कॅटल्स जी रस्त्यार येतात ती कन्सर्न पंचायतीन आनी म्युन्सिपाल्टीन पळोवपाचें म्हणून. म्युन्सिपाल्टी आनी पंचायत कितले म्हणल्यार पळयतली. जर ह्या स्ट्रीट कॅटलांक जर धरून व्हरतलो जाल्यार पंचायती कडेन या म्युन्सिपाल्टी कडेन जागो आसा हांकां बांदपा खातीर. कॅटल कोण आसा काय कितें हेंय पळोवपा पडटलें. कित्याक हांगा कितल्योश्यो पंचायती आसात तांकां पंचायती आनी म्युन्सिपाल्टीक जागो ना पंचायत उबी करपाक. जर ही गोरू व्हरून ते करतले काय कितें. आनी तिसरी गोश्ट म्हणल्यार हे जे रस्त्यार येता ताका एक्चुअली लागता PWD रोड. PWD आसल्या कारणान हो PWD लागता आनी हेजेर PWDन उपाय काडचो हे कन्सर्न पंचायत आनी म्युन्सिपाल्टीच्यान जायना. ही ऑथॉरिटी जी आसा ही PWDन काडची म्हणून मागतात, ना जाल्यार हेजेर सोल्युशन जावपा ना. रस्त्यार गोरवां मेकळी भोंवपाक दिवं नाकात. लोकांची वाट आडोवन आनी येरादारेक आडमेळी हाडटा आसतात जाल्यार त्या गोरवां खातीर कोण वाडे बांदात आनी तातूंत दवरात. हायकोर्टाची पंचायत पालिकांक ऑर्डर आसा, पूण कितलीशींच वर्सां जालीं कोणूच गंभीर दिसना. विधानसभेत लेगीत विशय चर्चेक आयिल्लो, पूण मुख्यमंत्री गंभीर दिसलो ना. शेवटाक हो विचित्र प्रश्न हाताळप तरी कोणे? जाप सोदची पडटली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी. आता घेऊ एक लहानसो विसव. विसवप्रांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. एक वर्सय पुराय करूंक नाशिल्लो एक्सायज कमिशनर नारायण गाडाक ताकतिकेन ट्रान्स्फर कित्याक केलो? काँग्रेसीन प्रमोद सावंताक प्रश्न विचारला. कोटींचे ह्या स्कॅमात बरेच जाण सामील आसात. घोटाळेबाज कोण ते लोकांक जाण जावन घेवपाचो गोंयकारांक अधिकार आसा. काँग्रेसीच्या संजय बर्डेन हे प्रकरण लावन धरला. पेडणेच्या एक्सायज ऑफिसांतल्या घोटाळ्याक आनीक एक मोडन मेळ्ळा. एक्सायज कमिशनराचीच बदली केल्या. काँग्रेसीचो संजय बर्डे सांगता. आपणे पेडणे पुलिशेंत रीतसर कागाळी केल्ल्यो, पूण तपास फुडें वचच ना. संजय बर्डेन ही केस लावन धरल्याच, पूण आतां एक्टिव्हिस्ट सेंट्रल बँकेतले आपापले पयशे काडून घेयात. घोटाळेबाज बँकेत पयशे दवरू नाकात अशेंय आवाहन करपाक लागल्यात. आता 3 महिने जाले हांव केस फॉलोअप करता की एक्सायज डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे पेडणे ब्रांचाक करोडो रुपयांचो घोटाळो जाल्लो. म्हणून ताका लागून हांवें पुलीस स्टेशनार ऑलरेडी कंप्लेंट केलेली आसा आनी पुलीस स्टेशनान एक्सायज कमिशनराची सुद्दां कंप्लेंट केलेली आसा. आनी आतां हो ब्रांच मॅनेजर आहा न्हू ताका ही 4थी कंप्लेंट हांवें दिलेली आसा की तुजेर कंप्लेंट दिल्या उपरांत आयज पासून तूं कितें तेजेर आयज एक्शन घेतली. तो कितें म्हणटा आमकां SOP लागता म्हणून. हे एक्सायज डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे प्रमोद सावंताचो सरकार. प्रमोद सावंता कडेन एक्सायज डिपार्टमेंट आसा, प्रमोद सावंता कडेन पोलीस डिपार्टमेंट आसा आनी प्रमोद सावंत इतले आसून तो कितें म्हणटा आपूण एंटी करप्शन ब्युरोक दिलेले आसा म्हणून. पण प्राथमीक जेन्ना प्रायमरी जेन्ना केस जेन्ना जाता तेन्ना एक्सायज डिपार्टमेंटान हांकां येवन सांगूंक जाय आनी हांच्यांनी सेंट्रल बँकीन पोलीस स्टेशनान येवन कंप्लेंट करपाक जाय. आनी जो स्टाफ जो आसा न्हू तेज्या वांगडा जे कोण व्हडले झेंडे जे आसात 100% कित्याक लागून हेज्या वांगडा एक्सायज कमिशनर आसा अशें तरी आमकां तरी दिसता. तर एक्सायज कमिशनरान आयज पासून हेजेर कांयच केल्लें ना. पूण आतां पयर आमी जेन्ना बातमी जेन्ना आयकली ब्रेकींग जेन्ना एक्सायज कमिशनर नारायण गाड जो आसा न्हू ताका ट्रान्सफर केलो. त्याक लागून ताका 1 वर्स जावंक ना. ट्रान्सफर करपाचें कारण आमकां कळपाक जाय न्ही. गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेच्या भितर कितें ना केलें जाता. सगळ्यांक माफी आसा तेन्ना हांव एकूच आमच्या गोंयची जनतेक सांगूंक सोदता जर ही बँक जर हेचेर जर एक्शन घेयना जाल्यार हांव म्हाजे इतलेंच गोंयकारांक सांगता तुमचो दोगे बँक हांगासलो तुमी जे कितें तुमचे पयशे आसा ते विथड्रॉ करून तुमी हांगासले पयशे काडप दुसरे बँकेन केले. ही बँक एकदम घोटाळे आसा न्हू मॅनेजर आसा न्हू तो आयकून घेवपाक तयार ना. तो आमकां व्हडली व्हडली शेणपणां सांगता. आज जो मॅनेजर कोण हो मॅनेजर आमचो एक नोकर. आमी पयशे भरता ते पोट करता तर हे आमचेच पयशे खावंक सुटले जाल्यार आमी
कितें करपाचें. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी. देशातल्या भावा भयणींक सुख आणि शांतिकाय लाभू अशें अल्लाह कडेन मागत गोंयभर मुस्लीम भावांनी बिरेस्तारा ईद व्हडा उमेदीन आणि खोशी वाटेत मनयली. हेरा विशींचे पवित्र भावनेन ईद ए मिलाद राज्यांत व्हडा उमेदीन मनयलो. पळोवया गोंयभरचे खोशयेचे खीण. लाइन करो. आजो दीस तांचो खोशयेचो दीस. त्या खोशयेच्या दिसा सगळे जाण एक काडटात. सगळे मशिदी तांच्या बरोबर आसात. जामा मशीद ही मेन मशीद आनी तांच्या अंडर तांचे नेतृत्व आसा ते सगळे एक काडटात. बरे भशेन तांणी काडचें इतली म्हजी इच्छा आसा. आमी जे प्रॉफेट मोहम्मदान जे आसा पीस कशें जे आसा स्प्रेड करपाचें, लव कशें स्प्रेड करपाचें, दुसरी कम्युनिटीक जे आसा कशें तरेन वांगडा घेवन वचपाचें, कम्युनल हार्मनी कशी मेंटेन करपाची, हे मॅसेज घेवन जे आसा प्रॉफेट मोहम्मद जे आसा ह्या संवसारान जे आसा आमकां दिवन गेल्लो, तीच मॅसेज घेवन जे आसा आमचे मुस्लीम भाव आयज जे आसा रस्त्यार जे आसा भायर सरल्या. आनी म्हाका खात्री आसा की आमी सगळे गोंयची जी आसा हार्मनी जी आसा हे सदांच जे आसा मेंटेन करतले. Well equipped and they are ready to face any challenges. But all the people, public are cooperating, and this is our success that public is cooperating, and we are ready for बंदोबस्त. आज के दिन हमारे ईद मिलाद के मौके पर जुलूस निकला और जुलूस में हमारे पुलिस डिपार्टमेंट ने बहुत अच्छा सपोर्ट किया और उन्होंने कदम कदम पर हमारा साथ दिया. हम अपने गोवा की गवर्नमेंट से मुकर्रर किए हुए तमाम पुलिस एहलकारों का शुक्रिया अदा करते हैं, उनका खैर मकदम करते हैं, वेलकम करते हैं और ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनसे अमन और शांति कायम रखने के लिए हमेशा अच्छे काम देता रहे. इसलिए हम आज के दिन दुआ करते हैं कि हमारा सिर्फ गोवा ही नहीं बल्कि पूरा हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हमारे नबी का अमन और शांति का पैगाम फैल जाए और पूरी दुनिया वाले हमारे नबी की सीरत और उनकी ज़िंदगी को पढ़कर अमन और शांति वाले बन जाएं, बदअमनी को दूर करें, हंगामे को दूर करें
और तमाम नफरती चीज़ों से परहेज़ करते हुए अपने नबी के पैगाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। सलाम। आमकां आयज आमचे प्रॉफेट मोहम्मद बर्थ एनिवर्सरी जातली। आमकां कलेक्टर, ट्रॅफिक सेल, आमचो PI, DSP सरान खूब कॉपरेट केला. इवन मिडियांनी बरें कवरेज केल्लें आहा बरें. हांव तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचो प्रॉफेट मोहम्मद जो आसा आयचे दिसाक एज इस्लामीक कॅलेंडर आयचे दिसाक मक्का हितून बॉर्न जाल्लो. तर आनी मागीर सेम डे तो मदिनान तेंचे डॅथ जाल्ली सेम डे. तर तेच हितून आमी तेंचे बर्थ एनिवर्सरी एज अ सेलिब्रेशन आयज आमी हे मनयतात. जे मनशान बसून उदक पिवपा जाय, कशें आमचे एक मनशा कडेन एक रीत आसता, कोणाक भेदभाव करपाचे न्हू, धर्माचे भेदभाव करपाचे न्हू, अशें आमचे प्रॉफेट मोहम्मदान सांगलेलें आसा. हें आमी आयज तेंचो आमकां एक व्हडलो दीस, सगळ्यान व्हडलो दीस म्हणटा ते आमचो आयचो दीस आसा. तेका लागून आमी सेलिब्रेट करीत आसा. कि जहाँ तक हो सके खुशियों को बांटें, गरीबों का ख्याल करें, जो ज़रूरतमंद हैं उनका ख्याल करें और बेहतर और नेक काम करें और बिलखुसूस हर जगह खुशियाँ बांटते रहें और लोगों का ख्याल रखा जाए. मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ. I remember, and it's always been a very joyous, and we have seen community helping us, other communities, the MLA, the local MLAs, the collector, the deputy collector, the police department, traffic department. So we thank everybody, and we wish again a very joyous Eid Mila to everybody. मस्ती मस्ती करिया करिया मस्ती मस्ती करिया करिया पत्ती पत्ती बोल बोल पत्ती आसा ते आयस हमारी रैली सुन्नी जामा मस्जिद से होकर पुलिस मुकेश साहब मस्जिद आई है. उधर से आगे पुलिस म्यूनसिपल हॉल तक जाएगी और जाके बच्चों का प्रोग्राम. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. परतून एक व्यावसायिक विसव. विसवप्रांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. IMDन 29 आनी 30 तारखेक गोंयाक ऑरेंज अलर्ट दिला. छत्तीसगड लागसार तयार जाल्लो उण्या दाबाचो वाठार खर जाला. फुडल्या कांय दिसांत आमचे दर्यादेगेर घसघशीत पावस पडटलो. पळयात डिटेल्स. सॅटेलायट फुटेजीत अरबी दर्यांतल्यान कुपा येताना दिश्टी पडटात. शुक्रार मेरेन गोंयांत घसघशीत पावस पावतलो. पावसाक वेगवान वारो आनी गडगडाचो सांगात मेळटलो. देखून हवामान विभागान लोकांक सादूर रावपाचें आवाहन केलां. सध्या आयतार मेरेन हवामान निवळ उरतले अशीय अपेक्षा आसा, पूण परिस्थिती अजून बदलत आसा. गोंयांत पावस हाडपाक छत्तीसगडाचो उण्या दाबाचो पट्टो जबाबदार. 30 मेरेन गोंयांत ऑरेंज अलर्ट. पावसाक गडगड आनी वाऱ्याचो सांगात. शुक्रारचे तापमान 30 ते 23 डिग्री सेल्सियसा मजगती. वादळी वाऱ्याक लागून बोटवाल्यांक सादूरतायेची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमची वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोंयच्या दर्याचो गाज, गोंयचो बुलंद आवाज. गोवा 365 मोग आसचो.